वॉर्ड नंबर 2 आणि 3 उदक बरे भशेन लोकांक पावपाक म्हणल्यार GI पायप रिप्लेस करून PVCचे पायप घालतात. दवंड्यार आमचे सिमेंट ओल्ड पायप्स आहा तो मेटल पायप. सो बेजिकली हे गरमेन उदक लोकांक पावूंक जाय आनी उदक पावता तें बरे क्वॉलिटीचें आसपाक जाय आनी तातूंत ब्रेकेज जावंक जाय. चड करून गरमी आतांच एप्रिलान मिड एप्रील इतली पावल्या, 1 मे म्हयनो उरला. ताच्या खातीर हे आमी टेंडर पयलीं विचार करून केल्ले. आमचे मतदारसंघात काम तशें सगळें जाल्लें आहा. आतां आमी कितें करतात तें इम्प्रूवमेंट. आमी उदक कशें तरी आमचे मतदारां कडेन पावोवंक सोदतात. आमचो मुखेलमंत्री उदक गोंयचें उदक व्हरून कर्नाटकाक धाडाक घालता आनी शापादा सांगता हांगा की ओपोजिशन जिखचें ना म्हणून फुडल्या इलेक्शनाक. पयलींचें भाशण तुमी आयकलां आसतलें. थंय मुखेलमंत्री सांगता की जे 7 जाण उरल्या हांकां आपूण चॅलेंज करता म्हणून. कितें फुडले 27 इलेक्शन जिखोवन दाखया. हो जो मनीस पुलिसेच्या प्रेशरान बॅलट वोटाची जिखिल्लो एकूच मुखेलमंत्री आसतलो देशांत, हो आमकां सांगता शापादा आनी हो फ्लुकान जिखला. गव्हर्मेंटाच्या प्रेशरान इलेक्शन जिखिल्लो एकूच मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आसतलो. हें जिखतकर आनी म्हादय विकली. हें जिखतकर ते मलीक गव्हर्नरान ताका सर्टिफिकेट दिला मोस्ट करप्ट चीफ मिनिस्टर गोवा इज एवर सीन. हाजे फुडें एक्स्टॉर्शन रॅकेटान चलता. सरकार पयशे घेता, सरकाराक पयशे पावता होम मिनिस्टराक. आमचे हांगा फातोर्डा मतदारसंघात इल्लिगल अड्डे चल्ल्या गॅमलिंगाचे. हे इल्लिगल अड्डे गॅमलिंगाचे हप्तो कोणाक वता. हांवें एसेंब्लीन बोवाळ केलो, हें गॅमलिंग बंद जालें. आतां परतें सुरू जालां. सो परतें सुरू जावन कोणाक हप्तो वता? दर होम मिनिस्टराक वचना. हें असलें सगळें करून खंयचे तोंडान प्रमोद सावंत सांगता की आपूण जिखतलो आनी आमी पडटले. आमी कितें केलां हें पडपाक? सो म्हाका आतां एक कावंटर चॅलेंज आहा. तूं इलेक्शन झगड विदावट बींग मुखेलमंत्री आनी तुका चॅलेंज तूं कसोच जिखना, खंयच वचून जिखूंक शकना. BJPच्या स्ट्रॉंग होल्डाचेर करून तो जर रिजायन जालो, आतां ताणें रिजायन जावचें मुखेलमंत्री म्हणून आनी इलेक्शन झगडूं. हांव रिजायन जाता आमदार म्हणून फातोर्डा आनी हांव इलेक्शन झगडटा. दोगूय झगडया आमी सेपरेट. पूण चीफ मिनिस्टर म्हणून या सादो मनीस म्हणून इलेक्शन झगड कळटलें तुका तूं खंय आहा.